Book of Psalm 29. वाऱ्या वादळाच्या दुनिया. वाऱ्या वादळाच्या दुनिया मुखार आमी आसा. देवाच्या भुरग्यांनो, सर्वेस्पराक महिमा दियात. सर्वेस्पराची महिमा आणि पदवी ओळखून घेयात. ताच्या नावांक फावो ती महिमा सर्वेस्पराक दियात. ताच्या पवित्र मंदिरांत सर्वेस्पराक पुण्यपाठ करात. सर्वेस्पराचो ताळो उदका वयर गाजता. दर्याच्या लारा ओसाडाचेर सर्वेस्पर उबो जाला. सर्वेस्पराचो ताळो कितलो घुणघुणीत, कितल्या दबाज्यान गाजता. सर्वेस्पराचो ताळो. सर्वेस्पराचो ताळो देवदार फाटून उडयता. सर्वेस्पर फाटून उडयता लेबानाची देवदार. आनी लेबानाक तो एका पाडकुल्या भशेन उडयो मारश्यो करता. सियोनाक एका रेडक्या वरी उडना घालस्यो करता. सर्वेस्पराचो ताळो गुणगुणीत वीज जोगलांगुणी सुट्टा. सर्वेस्पराचो ताळो आयकून ओरण्यांत भुंय कामता. कादेश ओरण्याची भुंय. सर्वेस्पर फडफडायता. सर्वेस्पराच्या ताळ्यान सिंदुराचे रूख थरथरतात आनी साल पानां झडून रानांतली झाडां विरघून विंगडी जातात. मोहिमेवंत देवाचो गुणगुण सुटलो. ताच्या मंदिरांत सगळ्यांचो हो एकूच साद गाजता. महिमा. देवाच्या भुरग्यांनो, सर्वेस्पराक महिमा दिया. ताका पुण्यपाठ करून नमस्कार करूया. तो देव म्हूण सत मानुया आनी ताची वाखाणणी आनीक ताची पुजोण करतना ह्या उचाबळ जाल्ल्या संवसाराक आनी सगळे निर्शेल्ल्या मनाक आनी आत्म्याक संतोष मागूय म्हूण मागुया. तू तो देव, हांव ती तुजी रोसना. तुका नमन करता. तुझ्या उपकाराची नदर लायता. तुजो उपकार, तुजी नदर हजार वांट्यांनी सूर्यावन उदीक पोरसुडीत. तुजी नदर लायतना दुनिया अशें मन संतोषान भरून
म्हजें काळीज संतसचे उल्हास सोडून सगळीच बारान चेपलोली समाधान जावली निराशी जाल्ली आनंदाचे उल्हास सोडून मनाची तुडीर असली खुशाल कहीन आपल्या देवा संगताक आसा म्हूण तांकां हो आनंद आनी खुशालकाय भरून दी. हालेलुया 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 Hallelujah. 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 जेन्ना तुजी पवित्रपणां पळयतना तुझ्या रूपकाराची नोदो लायता म्हज्यो वंदावणी पयस जाता तुजीच मुखार संतोष म्हाका भोगता येवंक तुजी वेंगी म्हज्यो कुश्यो सुपूण जाता तुज्या एकवटाच्या आसऱ्यान म्हज्यो वंदावण्यो पयस जाता तुजीच मुखार दुनिया तूं एकटो सामको आसरो सगळ्या पातक्यांचो तूं एकूच बरवसो तुझे विणे आनीक ना रस्तो तूं आदार आनी बरवसो तुका हांव नमान करता. I worship you, O God. You are my Lord and you are my God. You are my joy. You are my hope. I worship you. नमस्कार तुका करता हांव दुनिया हांव तुज्या कारा नमन करूं तुका नमस्कार तुका करता हांव दुनिया हांव तुज्या कारा नमन करूं तुका. दुनिया हांव नको हो म्हजो स्वास केन्ना सोंपतलो तो पुढो स्वास आवयच्या कुसवेंतान सुरू जालो. जायती फावटी जिवितान हो स्वास घेवंक हांव कुश्टवलो पूण दुनिया हो स्वास तुवें आयज लेकून म्हज्या हड्ड्यान दवरलो.
कुणी जायती पावटी श्वास घेता आसतना हो श्वास देवा कडल्यान येता. हो श्वास चौरूम आनी शिवूट दिव म्हूण स्वत मानूक हांव फाटी उरलो. जेवण नासल्यार हांवें तुजी शिवणी केला. म्हाका जाय ती वस्तू मेळना जाल्यार देव खंय आसा काय विचारला. घरदार ना जाल्यार देवा तूं खंय आसा कित्याक एकसुरा म्हाका सांडला. निराशेपण अनुभवला. दुनिया अस्वास फुकट देणे दिसा कितली पावटी हांव घेता. हांव न्हिदलोलो आसूं, हांव जागो आसूं, बरो आसूं, पिडेंत आसूं, दुनिया एक एक श्वास तुजें देणें म्हाका. हो श्वास घेता देखून आयज देखून हांव जियेता. दुनिया हो श्वास घेता आसतना एक एक श्वास म्हज्या काळजान म्हज्या ओड्ड्यान हांव घेतना तूं म्हजो देव आनी हांव तुजो रोसनार. तूं म्हजो रोसनार आनी हांव तुजी रोसना म्हूण म्हाका उडगास कर. कोश्टान दोगान एकसूरपणान जियेता आसतना हो श्वास म्हज्यान आसा, तूं म्हज्यान आसा म्हूण हें सत सिद्ध कर. दुनियेचे दुनिया हे वेदीर तुका बसता आसतना दूर एका मनशाचो श्वास तुजें देणें. तुका अनुमान करून तुका बुजून आमकां शिकय. I worship you. I worship you. The reason I live to worship you. I worship you. I worship you. The reason I live to worship you. आर्गा तुका, महिमा तुका, वखाणी तुका म्हजे देवा. तुजो प्रकाश म्हजेर फांकुय, तुजो आनंद भोगूंक म्हाका पावय. थोडेसो ओकेपणान आमी देवाक बुजूया. तो देव म्हूण स्वत मानया.
देव आमची कुशलकाय. God is our joy. भावांनो आनी भयणो, तुमकां गोडे दिसत तुमचे लागीं आसा ती ग्रेसकाय म्हूण कुशलकाय. देव आमची कुशलकाय. ग्रेसकाय देवाचें देणें. देव आमची सवय आसप म्हणल्यार कुशलकाय आमची सवय आसप. बुक ऑफ Psalm 16:11. स्तोत्रांचे पुस्तक 16वें स्तोत्र ओळी 11. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतली. तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती आनी तुज्या उजव्याक सासण्याची सुख. यू मेड मी जॉयफुल ओ गॉड. तूं म्हाका आनंदान भरताय. तूं म्हाका संतोषान सुंगरायताय. तुजी सवय सगळो संतोष. तुजी सवय सगळीच कुशलकाय. होय, तुजेशी हांव आसा दोनिया. Book of Proverbs chapter 17:2. Joyful heart a good medicine. Joyful heart is a good medicine. आनंदाची काळीज हें बऱ्यांतलें बरें वखद. दुखाचें, रागाचें, द्वेषाचें, वडपणाचें, गर्वाचें काळीज हें व्हडलें दुयेंस तुज्या जिवितांत. म्हणटकूच आमचें काळीज जावं फावो आनंदाची. A joyful heart, a good medicine that heals each and every organ. रागाची काळीज, निराशीपणाची मौन तुजी हाडां सुकयता. Angry heart, unforgiveness heart dries your bone and increase your pain and sickness. Lord, give me a joyful heart. Lord, make me a joyful person. देवाचें राज म्हणल्यार कितें? What is the kingdom of God? क्रिस्ती जिवीत म्हणल्यार कितें? हें बागून पावलो रोमकारांक बरयल्ले चिठीन Romans chapter 15:13. God of hope fill you with joy, peace and believe in our Lord Jesus Christ. देव आमच्या काळजांत आमची मनां कुशालकायेन, आनंदान आनी शांतीन भरता. देवाची विश्वास दवरतली, सदांच कुशालकायेन मुरगडटली. Those who are trust in the Lord, they will be happy forever and ever. Romans chapter 12:12. Rejoice in hope. बरवशान कुशाल जायात. Be patient in all the tribulation and prayer. ससनीक जायात. भावात दवरात. देवाचें राज. देव आमचे मदें आसा. देवाचें राज म्हणल्यार कुशालकाय, संतोष आनी बागूनपण.
Romans chapter 14, verse 17. The kingdom of God is righteousness, peace, joy in the Holy Spirit. दुनिया और संतोष क्रिस्ती जीवितान आमकां लाबोय. You are God who can turn everything. John chapter 16 verse 22. You have turned our sorrows into joy. तुवें आमचे दुख सुखान भरलें. भगीन पावलो थेसलोनिकांक बरयल्ली चिठीन 1 Thessalonians chapter 5 verse 16. Rejoice in the Lord always. सोम्या सवें सदांच खुशाल रावात. सोम्या सवें सदांच खुशाल रावात. चिदुकी आसुल्यांक संतोष. Be with your God. Be with your Creator. You will be joyful. Joy is not a gift of this world. Peace is not gift of this sin. Joy, peace, patience, a gift of the Holy Spirit. Galatians chapter 5 verse 22 and 23. भगीन पावलो गालिस्कारांक बरोवन सांगता, खुशालकाय संतोष पवित्र आत्म्याची फळां. भगीन जाकोबाची चिठीन अशें मेळटा. James chapter 1 verse 2. Count it all joy in trials. कसली परिस्थितीन तुम्ही फुडार करता आसतना देवान दिल्लें बरेपण मानून घेयात. विश्वास दवरात. देवाचेर विश्वास दवरात. ह्या संवसारान काळोख आसा, दुयेंस आसा, पिडा आसा, पूण ताच्यावून अदीक व्हरतो देव आमच्या सांगाताक आसा. व्हरतो देव आमच्या सांगाताक आसा. Greater joy walk in the truth. 3 John chapter 1 verse 4. भियेनाकात. भियेनाकात. दुख येता तेन्ना भियेनाकात. संवसार आमकां खाला उडयता दिसता तेन्ना भियेनाकात. कित्याक देव आमकां अदीक लागीं आसा. Luke chapter 10 verse 20. लुकाची शुभवर्तमान 10 अवेसूर वडी 20. तुमची नांवां स्वर्गार बरयल्लीं आसात म्हूण खुशाल जायात. तुमची नांवां स्वर्गार बरयल्लीं आसात म्हूण खुशाल जायात. हालेलुया, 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 हालेलुया. कडची परिस्थितीन जे दुयेंसाक तूं फुडो करताय, चारूय वाटांनी भिरांत भियेनाका. देव हे वेळार तुज्या काळजान मनान आपली शांती मोग ओतयता. 1 John chapter 4 verse 18. Perfect love. Wherever there is a perfect love, there is no fear. There is joy and peace. सुपूर्ण मोग भिरांत पयस करता. सुपूर्ण मोग
सगळो आकांत पयस करता सुपूर्ण मोग देवा कडल्यान येता. First Peter chapter 4 verse 13. Rejoice in Christ. जेजू क्रिस्त सवें खुशाल जायात. Rejoice in Christ. दुखां लागून खुशाल जायात. थंय तुमकां वरती मजुरी खुशालकाय मेळटली. मारेचें जिवीत वाखणीचें गीत. मारेचें जिवीत खुशालकायेचें गीत. मारेच्या जिवितान आयिल्ले सगळो वेळ आनंदाची संतोषाची जिवीत. देखून मारिया म्हणटा Luke chapter 1 verse 47. My soul rejoices in my God. म्हजो आत्मो सर्वेस्वरा सवे वाखाणटा. तुवें सगळो वेळ देवाक वाखाण. देवाक आर्गां दी. देव तुका केन्नाच सांडचो ना. Each day and each moment is God's blessing to us. एक एक दीस एक एक घडी देवाची वर्तें तेणें. हो वेळ हो दीस हे वरस देवान आमकां दिला. Book of Psalm 118 verse 24. This is the day the Lord has made. Rejoice. हो तो दीस ही ती घडी देवान तयार केल्या तुझ्या आनी म्हजे खातीर. Hallelujah. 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 थोडस वेळ खुशालकायेन हे पवित्र संस्कारान असल्या देवाची नदर मार. तुझे काळीज आनी मौन त्या देवाचेर दवर. Hallelujah. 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 Lord, I surrender the whole world. जय मारामारी दुखा जोगडी सुजा आकांत विलाप ह्या गितांतल्यान हे वेळार हे म्हज्या भावान भयणी तुका समर्पिता. Hallelujah. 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 Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. You are the God who can change the sorrows into joy. You are the God who can change the death into life. You are the God who turned the darkness into light. उचाबोड सालनी काळजा भिराकूळ मना आकांदाक सापडली कुटुंबां राष्ट्रां आनी मनशां तूंच गर्वसो तूंच खुशालकायेचो संतोषाचो सागूर सगळी महिमा आर्गां आनी वंदन तुका सस्तींचे ससना Hallelujah. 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 जशी कुमी ही कुमी आपल्या पिलांक सगळ्यांक आपल्या पांका खाल लिपोवन दवरता गोणी पासून कावळ्यां पासून दुस्माना पासून ती तांकां लिपोवन दवरता ती कितेंय सोसूंक तयार आसता देवा तुवें पातके खातीर कितेंय करूंक तयार आसता तुजें काळीज केदें व्हड तुजें चिंतप म्हजे सवें कितलें म्हूण मोलादीक एका पातके सवें तुजी काकळूत महासागर दर्याक येदी ओडटी ही काकूट ही तुजी रोसणी हे तुज्या पातक्यांक आनीक जाय दिसाण्या खातीर आमी मागता तांकां फावो कर म्हूण हे वेळार आमी हुस्कोत भुरगीं तुका उलो करता तूं सोंपलोय जेजू पूण ओतम्या पासत जिविताची जोर फुटली आनी आख्ख्या संवसाराक काकुटीचो सोमदीर उक्तो जालो जिविताची जोरी ओगोनी देव काकुटीन आख्ख्या संवसाराचेर दापणें घाल आनी तुकाच आमचे वयर रितो कोर काकुटीची जोर जावन जेजूच्या काळजांतल्यान व्हांवलोल्या रोगता आनी उदका हांव तुजेर पातयेतां पोवीत कुसाचे कुरेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्यान दुस्मानाये बापाचे नाये पुताचे आनी पोवीत आत्म्याचे नांवीन आमीन सोत पांता देवाक सोर पोरवेदार बापाक सरकार आनी पृथ्वीच्या रोसनारा आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सुमिया तो पोवीत आत्म्या वरवीं गोड सोमलो आंकवार मरे ताय जल्मलो पोस पिलाताय ताणें कोस सोंसले ताका कुसात जोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसरे दिसा मेल्यांतलो जिवोन जालो स्वर्गांत चडलो सोर पोरवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला तुयेन तायन जिव्या आनी मेल्ल्यांची मुनसुवी करूंक येतलो सोत मात्ता पोवीत आत्म्याक कातोलीक पोवीत सोबेक वखदाचो एकतार पातकाचे बोगसणे कुडीचें जिवणपण
सासणाचे जिवीत आमेन. आमच्या बाप्पा सुर्गीच्या तुझे नांव पोवीत जा, तुझे रायज आमकां येवंक, तुजी खोशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जा. आमचो दिसपट्टो दिसपट्टो एक रास रायज आमकां दी, आनी आमी आमची चुकलेल्या आमकां तशी आमची पातकां बोगोस, आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरे कुरपेन बोलले सर्वेस पोजितायसा उस्ट्रा मदेन तू सोदो आनी सोदोचो पूज जेजू. भगीन मरी देवाची माये, आमा बाबेंगती विनती कोर, आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. सासणाच्या बाप्पा तुझ्या मोगाच्या पुता आमच्या दोनया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोत, ओतमो आनी देवपण आमच्या आनी आख्ख्या संवसाराच्या पातकाच्या फारीकपणा खातीर हांव तुका पेटयता. आमचे पूत आपले तोन्ने पिरायेर रोसरोक्षीत रुखा सारके कोट वाडो. साम 144:12. स्वरेस्परा दोयलाच्या देवा, तोंडाटी जिविताची पावलां मुलां तुज्या देण्यांनी आनी आशिर्वादान तूं गोड कोताय. ह्याच पोरी ताणें आपले शिकपा वावरा वरवीं बरे तरेन वागूंक तुजे जाणवायेन आनी उजवाडान तांकां बोर. जेजूच्या बोध केस कुस्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कोर. जेजूच्या बोध केस कुस्टां खातीर आमची आनी सगळ्या सगळ्या संवसाराची संवसाराची काकूट काकूट कोर. कोर. जेजूच्या बोध केस कुस्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कोर. जेजूच्या बोध केस कुस्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कोर. जेजूच्या बोध केस कुस्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कोर. जेजूच्या बोध केस कुस्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कोर. जेजूच्या बोध केस कुस्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कोर. जेजूच्या बोध केस कुस्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कोर. जेजूच्या बोध केस कुस्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कोर. जेजूच्या बोध केस कुस्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कोर. जेजू तुझे विणे सगळें रितें जेजू तूं आमच्या तरणाट्यांक हे सगळे तरणाट्यांक तुका समर्पिता. हो संवसार फटयता, हो संवसार बुलयता, हो संवसार आमकां आपली वाटो दाखयता. हे सगळे तरणाट्यांक दुनिया तुजो आशिर्वाद दी. जे तरणाटे पिडीन आसात, जे तरणाट्यांक सर्वीस ना, जे तरणाटे गुलाम जावन येतात तांचे खातीर तुका दुनिया उलो करता. तूच म्हाका जाय, तूच म्हाका जाय, जेजू तूच म्हाका जाय, तूच म्हजो राय, तूच म्हजो राय, जेजू रायाचो राय. म्हजो कोरार हांव कोदीच मोडचो ना, दिल्ले उतर कोदीच पाटी घेवचो ना. साम 89:3-4. सर्वेस्परा आमच्या मोगाला देवा, तुज्या नेम आनी येवजणेन तुवें कुटुंब कोडून हाडल्याय. ह्या कुटुंबान गो बायलेन एकामेकाक आसा तशी मानून घेवंक, सुखान तशेंच दुखान वांटो घेवंक, ती एकामेकाच्या उस्क्यान मोगान सेवेन आनी मागण्याचे जिवितान जिवंक आनी सगळे तरेचे राग
आनी दुबाव पयस करूंक बोगसोण्या वरवीं आपलो कोरार केदीस मोडिना जावं तांचे लोगणीक जिवीत तुका भेटयता. जेजूच्या पोदकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. किरीट भाशेन एक एक कुटुंब तुवें घडलोले कुटुंब ते तुझे विणे हे कुटुंब कोणूच सांबाळूंक शकना. दुनिया हे आमचे कुटुंब तूं राख आनी सांबाळ. गो बायलां मदीं मोग बसूं भुरगीं आवय बापायच्या उतरा प्रमाणे जिवंक पावूं. तुंबो विची एकलोच पुतू देवाचो तूं सोडवोना सोरपोत वेदा रोसनार तूं सर्वाचो. म्हाका उलो मार आनी हांव तुका जाप दितलो. जेरमेस 33:3. मोगाल बापा, संवसाराचेर नदर मारीत जाल्यार जायते भ्रश्टाचार चलता. आयज मनीस देवान दिल्ले वोटेपण विसरून आपणाचो फायदो पोलेता. हेद्या वेळार आमी उलो मारता बापा, हे सगळे भ्रश्टाचाराचेर नोपयत कोर आनी प्रामाणीकपणान चलूंक असलो धंदो कोतल्यांक तुजो उजवाड दी म्हूण मागता बापा. जेजूच्या बोध केस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोध केस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोध केस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोध केस कोश्टां खातीर आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोध केस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोध केस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोध केस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोध केस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोध केस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोध केस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. दुनिया आमच्या सरकाराक तुका समर्पिता. एक एक ऑफिसांनी वावर कोतल्यांक तुका समर्पिता. सतान आनी नितीन दर एक मनशान जिवे देवाक पुसूं तुजी कृपा आनी स्वताचो आत्मो आनी आपल्या मागण्यांतल्यान बरें जिवीत फुडें व्हरूंक तुजो आदार फावो कर. तुका मान दिता आराधन करता आत्म्यान आनी स्वता तुका वाकांटा तुका दिन वाचता मागण्यान
आणि गीत देवान मनशाक आपल्या सारक्याचो आनी सुरोपायेचो रचलो आनी सगळ्याचे ताका दोनी पोंड चलोवंक अधिकार दिलो. जेनेसीस 1:26-27. मोगाल बापा, तुज्या हातान घालता सगळ्या आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांक. तांणी देवान दिल्ले व्हडतेपण नियाळूंक आपल्या उतरांतल्यान आनी देखींतल्यान दुसऱ्यांक पोरगोटूंक हे तोरेन देवान दिल्ले व्हडतेपण आनी अधिकार बरे तोरेन वेव्हारान घालूंक ताका ओदीक आनी ओदीक व्हड कर म्हूण तुजे लागीं मागता बापा. जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमच्या आणि सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमच्या आणि सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमच्या आणि सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमच्या आणि सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमच्या आणि सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमच्या आणि सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमच्या आणि सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. मोगाळ जेजू, तुवें पेद्रू कापयलो, आंद्रू कापयलो, चुवावां कापयलो, जाकोबा कापयलो, तुजो पाटला करूंक कापयले. आयज आख्खी पवित्र नांवान दुनिया तुका विनंती करता. पाप साहेब फ्रांसीस, कार्डिनल बिशप पाद्री माद्री करी भाशेन बिशप फिलीप नेरी फेरांव आनी सगळे यादनिकांक तुका समर्पिता. तुजो मोग करूंक, तुजो पाटलाव करूंक 2 बिलियन क्रिस्तांवांक बोळ्ळे. हो संवसार बुलयता तेन्ना तुजो पाटलाव करूंक शिकय. देंवचार फुटयता तेन्ना देंवचारचे मोसक मारूंक शिकय. तुजो मोग करता, तुजो मोग करता आतां आनी सदां. तुका आवडटा, तुका आशेता घेवूंक आमा जिवितांत. जेजून एका कोडकाराचे सुसुरे धरून जेजून आपलो हात विस्तारलो आनी तो ताका लावन म्हळें, होय, म्हाका खुशी आसा, नितोल जा. मार्क चॅप्टर 1:41-42. मोगाल बापा, ह्या वर्सा मारेकार पिडेक उपजल्ल्या आनी हाका आनीक इलाज ना. कोवीड मारेकार पिडेन जायतीं भाव भयणां कश्टवतात. असल्या आकाताच्या वेळार तूं तांचो इलाज जा आनी तांचो भावार्थ मजबूत कर आनी तांकां पेकोवणी दी म्हूण तुजे लागीं मागता बापा. जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. पवित्र देवा, पवित्र सोर पोरवेदारा,
पोवीत ओ मोर देवा आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकूट कर. पोवीत देवा, पोवीत सोर पोरवेदारा, पोवीत ओ मोर देवा आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकूट कर. पोवीत देवा, पोवीत सोर पोरवेदारा, पोवीत ओ मोर देवा आमची आणि सगळ्या संवसाराची काकूट कर. याद चिकन ओड वजेच्या बाराखाल आसा ती म्हजीशी याद. हांव तुमकां शांती समाधान दितलो. म्हजे सू तुमचेर घेयात आनी म्हजे लागीं शिकात, कित्याक हांव शांत आनी ल्हानवीक काळजाचो आनी तुमच्या जिवाक समाधान मेळटलें. दोनयांचे दोनया हे वेळार सगळे रोसणीक तुका समर्पिता. Send your Holy Spirit and renew the face of the earth. दाट तुजो आत्मो आनी आख्खी पृथ्वीचें रूप नवें कर, संतोसाचें कर. दर एका राष्ट्राक आनी पावटी तुका भेटयता. भारत राष्ट्राक तुका समर्पिता. गोंयचे माणकुलें राजकारभार चलयतल्यांक तुका समर्पिता. खीर भशेन आमच्या भारतान जायते तरेन स्ट्रायक चालू आसात. खीर भशेन शेतकारांचे प्रश्न तुका भेटयता. जांकां मनाची कुडीची आत्म्याची पिडा आसल्या त्या भावा भयणीक तुका समर्पिता. आनी आयचो वेळ हांगासर सारूंक अशे बरोबर वावर करतल्या भावान भयणीकूय तुका समर्पिता. आनी तुजो संतोष एका एका भावाक आनी भयणींचेर वतय म्हण मागता. तुजे विणे जिविता सगळे सरिते रिते तूं तर आसा. सगळ्या कुशालकायेची संतोष म्हज्या जिवितान पूर्णपणे. Tusma casa, tusma casa, Jesus, tusma casa, tusmo zora, tusmo zora. जिसू रायाचो हे वेळार आमी जेजूचो आशिर्वाद घेवया. जेजूक सांगुया, जेजू तूं म्हाका जाय. तूं म्हजी कुशालकाय, तूं म्हजी ग्रेसकाय. हे वेळार म्हजें जिवीत तुज्या उजवाडान फांकूय. आयज आनी सदां तुजे बरोबर रावूंक म्हाका शिकय. तुस्मा casa, तुस्मा casa, Jesu, तुस्मा casa, तुस्मा सराय. Tusmo zorai, tusmo zorai, tusmo zorai, Jesu raya zorai, Jesu raya zorai. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. सगळ्या भावा भयणांक आशीर्वाद दिवया. तरणाट्यांक आशीर्वाद दिवया. गो बायलांक आशीर्वाद दिवया. वाडदीस मनयतली. मरणाची तोडी नासले जांच्या घरांत दूख आसा ती सगळी मरणान दुखा मदीं दुसऱ्यांचो आशीर्वाद दी. हालेलुया, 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 हालेलुया. Thank you, Jesus. We worship you. We adore you. Hallelujah, hallelujah.